बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी सकाळची भेटवणी. म्हज्या जेजू, आयच्या दिसाची सगळी म्हजी चिंतना, उतरां आनी कोरण्यो, कोश्ट आनी संतोश हांव तुज्या बरोबर सर्गीच्या बापाक भेटयतां. आंकवार मरेच्या काळजा वरवीं सगळ्या मनशाच्या तारणा खातीर क्रिस्तांवांनी सगळ्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या गरजां खातीर आमेन. जेजूच्या काळजाचो तेस गायनाच्या जेल्यार D25. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नाणय म्हाका उदकान कणवळ्याच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मनांतलो तूं म्हाका निवार. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोरशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भक्ता संगाती तुका वाकांच्याक सासणाच्या सासणाक आमेन. बोल्या आनी नेण्टुवायेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें कालीस तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. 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 कोतावीन काळजा मोरयेच्या जा तूं म्हजे आत्म्याचें साल्वसांव. बोल्या आनी निटवायच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. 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 दुलोबा काळजा आंकवार मरेच्या जा तूं म्हजें साल्वसांव. बोल्या आनी नेण्टुवायेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें कालीस तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. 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 दुलोबा काळजा क्वार मरीच्या जा तूं म्हजें साल्वसांव. बोल्या आनी निटवायच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग. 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 दुलोबा काळजा आंकवार मरेच्या जा तूं म्हजें साल्वसांव.
बोल्या आनी नेणटुवाईच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजे कालीस तुझ्या काळजा सारखे दुलोबा काळजा जेजूच्या जा तूं म्हजो मोग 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 दुलोबा काळजा कुवार मरेच्या जा तूं म्हजें सर्वस्व पवित्र काळजा जेजूच्या चुचुरे तूं आमचे कोर खोत नासलेल्या काळजा मरयेच्या विनंती कोर आमचे पासून जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या मनाक मागणे सोम्या जेजू आमचे ताई तुझे मीत मेन नासलेल्या मोगाचे खुणेक तुझ्या पवित्र काळजाक मान दिवन नव्यान तुजे सेवेक आमकांच ओरपून दिता आमचें जिवीत तुजेर थारावन जिवंक आमकां शिकय सगल्या आमच्या कर्तृत्वांनी सुखांत आनी दुखांत कुशाल आनी फळादीक वावरान तूंच आमचें जिवीत आनी उजवाड म्हूण समजून आमचो बावाट आनी विस्वास तुजेरूच आसून दी दिसान दीस आमचे ताईं तुजी ओळख वाडूंक तुजो मोग खोल जावंक तुजो पाटलाव चड आनी चड उर्बेन करूंक आमकां शिकय सोम्या हांगा जमलेल्या आनी घरा लागीं आसलेल्या आमच्या सगल्यांचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी सोयऱ्यांचेर इश्टां आनी शेजाऱ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सदांच आमच्या गोरजांनी तूं पावताय कितलेय कोश्ट आमचेर आयल्या जाल्यारूय तुजी खोशी करूंक आमकां बळ दी आनी आमकां खोरी आनी सदां तोखता तसली शांती दी तुज्या पवित्र काळजाची भोक्ती दुसऱ्याचे सूख दूख भोगपाचे ताकद आमच्या काळजांनी घाल तुज्या काळार तुजे सोरशीं आयलोल्या सगल्यांक दोयेन आनी मोगान तुवें वेंगयलय तशेंच आमचीं मनांनी काळजां त्याच मोयपासान भर ह्या मोडलेल्या संवसारान तुजे शांतीचे दूत आमकां कर आनी अशें आमच्या ह्या काळार तुजें मोगाचें नितीचें आनी शांतीचें राज आमचे मदें येवं हें सगलें आमच्या सोम्या आनी तारोका तुजे लागीं मागता तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या बरोबर जियेता ससनाच्या ससनांक आमेन.
सुरवातेक सगळीं उबी रावया, गायन घेवया 828 पेज 14. Sorvespora chamana nove kitro turnaya आमचे खातीर चोऱ्या दाने करून दाखयल्या सर्वेस्पराच्या मनाक संतोषान हे गीत गायता सर्वेस्पराच्या मनाक संतोषान हे गीत गायता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयला ओतम्या पासत क्लाउदियो आनी आर्थर आल्मेदा ह्या आमच्या भावांचेर देवाच्या वैभवान तांकां वांटो मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागतां. तांच्या आत्म्यांक शांती तशेंच तांचे फामिलींक बुजवण आनी गोठाय हे मिसाचे भेटेंत आमी मागतां. आयज जीं कोण आपलो वाडदीस समारंभतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागतां. जायते आमच्या भाव भयणांनी आपणा पासत मागूंक लायलां. जायतीं जाणां जीं हॉस्पिटलांत आसात, जीं आंतुर्नार आसात, आपणा पासत मागूंक लायलां. तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागतां. तशेंच कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं आमचीं भाव भयणां कोश्ट दोग सोंसतात हॉस्पिटलांनी, क्वॉरंटायन फॅसिलिटीजान. तांचेय खातीर आमी मागतां तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज जावन आमी ही 3 दिसांची तयारी हो त्रिदूम करता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या नांवान ताच्या मानाक. आनी ही तयारी करतना आमचें काळीज जावन दी जेजू सारकें अशें जावन दी आमचें मागणें. आनी हीच खालतीकाय घेवन हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेवया. आनी जायते पावटी आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक फावो तो मान दिवंक ना, ह्या खातीर देवा लागीं बोगसणें मागुया. काळजांतावन दूख दवरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकलूतकोर. सोम्या काकलूतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूतकोर. क्रिस्ता काकलूतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकलूतकोर. सोम्या काकलूतकोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बोरवासो आनी आमचें बळ. आमी इतलीं ओसोक की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगल्या काळजान आनी सोर्व करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हें आमी विनोती करून मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन.
राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. तिशबिताच्या एलिजाक सर्वेस्पराचें अशें उतर पावलें. उठ आनी इस्रायलाच्या राजाक आहाबाक मेळूंक वच. तो सामारियेंत रावता. नाबोताच्या दाका मोळ्यांत तो तुका मेळटलो. तो मोळो आपणाचे आदीन करूंक तो थंय गेला. तूं ताका अशें सांग, सर्वेस्पोर अशें उलयता, तुवें खूण केलोय तो केलोय आनी आतां ताचें बाटूय व्हरताय. आनी तूं ताका अशें सांगतलोय, सर्वेस्पोर अशें सांगता, नाबोताचें रोगोत सुण्यांनी लिवलां आनी त्याच जाग्यार तुजेंय ती लिवतली. आहाबान एलिजाक म्हणलें, आरे म्हज्या दुस्माना, तुवें म्हाका सोडून काडलोय? एलिजान जाबाब दिलो, होय, हांवें तुका सोदून काडलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार वायट तें करूंक तूं फुडें चल्लोय देखून हांव तुजेर नोश्ट धाडटलो. तुजे सोस्तीक हांव नपयत करतलो. इस्रायलांत आहाबाच्या घोराण्यांतल्यान सगल्या दादल्यांक सूट तशें कैद्यांक मारून उडयतलो. तुवें म्हाका राग हाडलोय आनी इस्रायलाचे पोरचेक पातकान घाल्ली देखून नेबाताच्या पुता जेरोबोआमाच्या घोराण्यांक आनी आहिजाच्या पुताक बाशाच्या घोराण्यांक हांवें केलां तशेंच तुका तुज्या घोराण्याकूय हांव करतलो. आनी जेजेबेला विरुद्धूय सर्वेस्परान अशें सांगलें, जेझेलाच्या मोळ्यांत जेजेबेलाक सुणी खातली. आहाबाच्या घोऱ्यांतली ह्या शारांत मरतात तांच्योय कुडी सुणी खातली आनी उक्त्या मोळार मरतात तांच्योय कुडी अंतरावेली सुकणी खातली. आपले बायले जेजेबेलाच्या सांगण्याक बोलोवन सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार वायट ते आहाबान केलें तशें आनी कोणेच करूंक ना. कुड्ड्या देवा फाटल्यान वचून आहाबान एकदम कांटाल्याची वस्त केली. तशेंच आमोरितांनी केल्लें आनी ह्या पासत इस्रायल पोरचे मुखार सर्वेस्परान तांकां देसांतले धांवडायलोले. आनी आहाबान ही उतरां आयकली तेन्ना ताणें आपले आंगोस्त्र पिजलें आनी साक घालून उपास केलो. साकूच घालून तो न्हिदलो आनी मेंगो कसो सोकास चलूंक लागलो. तेन्ना तिशबिताच्या एलिजाक सर्वेस्परान म्हणलें, म्हजे मुखार आहाब कसो खालतो जालो तें तुवें पळयलाय? तो म्हजे मुखार खालतो जालो देखून हांवूय ताच्या जिवितांत नोश्ट धाडचो ना, पूण ताच्या पुताच्या जिवितांत ताच्या घोराण्याचेर हांव नोश्ट धाडटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कोर. सगळीं म्हणया, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कोर. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय. भोव कोणवाल्या देवा, गुण्याव पुसून उडय. पातकाचे खोत धुवन म्हाका नितोल तुकोर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मूल करून दवर. जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कोर. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव ओळखून घेता. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार ठेवता. तुजेर चुकला सायबा, तुकाच ओकमान केला. तुजे नोदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब, आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कोर. म्हज्या पातका वयली नोदर तूं काड सायबा. सगलो म्हजो गुन्यांव काडून उडय देवा. देवा, तारका म्हज्या दयेन म्हाका निवार. सगल्याक तुजी दया वाकाणटलो सायबा. जबाब,
आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कोर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sarves Borak Zoy, Sarves Borak Zoy, Sarves Borak Zoy, Zoy, Zoy. Sarves Borak Zoy, Sarves Borak Zoy, Sarves Borak Zoy, Zoy, Zoy. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Sarves Borak Zoy, Sarves Borak Zoy, Sarves Borak Zoy, Zoy, Zoy. Sarves Borak Zoy, Sarves Borak Zoy, Sarves Borak Zoy, Zoy, Zoy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानांचो द्वेस धरतलोय अशें आदीं सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानांचो मोग करात आनी तुमकां दुमाळो दितल्यांक पासत मागात. हे परी तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाचीं भुरगीं जातल्यांत. कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशांचेर उदेसो करतलो आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच फटकिऱ्या मनशांचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मजुरी फावो? तोलकारूय तशेंच कोत्तात की ना? आनी तुमच्या भाव भयणांकूच तुमी सालाम करशात जाल्यार दुसऱ्या परस चड तुमी कितें करतात? ओन भावार्थी लेगून अशें करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो सर्गींचो बाप सपूर्ण तशींच तुमी सपूर्ण जायात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां जेजूचे शिकवणेन द सर्मन ऑन द माउंट हांगासर मॅथ्यू चॅप्टर 5 जेन्ना तो बिएटिट्यूड सांगल्या उपरांत आपली फुडली शिकवण दिता आनी थंयसर जेजू आपले शिकवणेन सगल्यो आदल्या कोरारांतले जे कितें कायदे आसले ते सोपुर्णायेक पावयता. तो म्हणटा लेगून हांव हो कायदो भस्म करूंक न्हय वो मोडूंक न्हय, पूण तो सोपुर्णायेक पावोवंक हांव आयला. आय हॅव नॉट कम टू अबॉलिश द लॉ बट टू फुलफील इट. आनी असलोच एक ताचो स्टेटमेंट आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा. आदीं तुमी आयकलां दुस्मानांक व तुमचे पेल्याचो मोग करचो आनी दुस्मानांक तुमी तांचे खातीर व तांचे आड कितेंय करूंक जाता असलो हो कायदो आसलो. पूण हांव तुमकां सांगतां, एंड नाव आय टेल यू, कितें सांगता जेजू? तो म्हणटा तुमच्या दुस्मानांचो मोग करूंक जाय तुमी, आनी जीं कोण तुका पिडापीड वो जीं कोण तुमकां दुमाळो दितात तांचे खातीर मागात. जेजूची उतरां ही जी शिकवण जी जेजू दिता ती सोंपी न्हय. इट्स व्हेरी डिफिकल्ट टू प्रे फॉर आवर एनिमीज एंड इट्स ऑल द मोर डिफिकल्ट टू प्रे टू लव देम एंड ऑल द मोर डिफिकल्ट टू प्रे फॉर देम. पयले सुवातेर डिफिकल्ट म्हणटा तो तांचो मोग करप. जायतीं आमची शेजाऱ्यां तांकां आमच्या मना मुखार हाडुया. सगलीं आमची शेजारी
कितें म्हणून आमच्या जिवितान कितें तरी वायट तांच्यांनी केलां आसतलें वो आमी कोणाचें सवें कितें तरी वायट केलां आसतलें. आनी जेन्ना आमी असलें कितें तरी वायट कोत्ता वो जेन्ना ती आमचे सवें वायट कोत्ता तेन्ना तांकां बोगसूंक आमकां अवघड जाता. वी फायंड इट व्हेरी डिफिकल्ट टू फॉरगिव देम. तांकां बोगसणें दिवंक आमकां इतलें अवघड जाता की आमी तांचे कडेन जायतीं वर्सां कितलींच वर्सां उलय नासतना बसून रावूंक तयार आसा. आमचे कुशीक रावता पूण आमी उलोवपाक सोदिना. वो आमच्या घरांतूच आमचे फामिलींत आमच्या सोयऱ्यां मदें जायतीं जाणां घोडे आमचीं दुस्मानां आसतलीं. कसल्याय कारणांक लागून कसलेय सर्कमस्टन्साक लागून ती घोडे आमची दुस्मान जाले आसतलीं. आनी असल्या आमच्या भाव भयणीक जेजू तांचो मोग कर म्हणटा. आनी जीं कोण तुका त्रास दितात तांकां ओदीकूच तांचे पासत तुमी मागूंक जाय. आनी ही जेजूची शिकवण तर आमी आमच्या जिवितान पाळल्यार आमचे सगळे संबंद आमच्या शेजाऱ्यां कडेन आमचो संबंद आमच्या गोरच्या लागीं आमचो संबंद घट जातलो. पूण अशें करूंक आमकां जेजूचें बळ जाय. आनी हें बळ आयज आमकांच आमी मागून घेवया. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयल्यार ह्या दिसांनी आमी पयल्या वाचपांनी आयकलां कोण भाशेन आहाब राजा आपूण नाबोताचो हो धाका मळो आपणाचो करूंक सोदता. आनी कोण भाशेन आमी पळयता हो एक षडयंत्र कसो रचून हाडलो आनी ताका नाबोताक जिवेशी मारलो ताच्या बायलेच्या आदारान जेजरेल. आनी हे भाशेन आमी पळयता हे जेजबेल ह्या कितें मांडटा वायट आनी नाबोताक जिवेशी मारूंक तें आपूण आपली तोकली चलोवन ताका जिवेशी मारूंक आदार करता. आनी हे भाशेन हो राजा हो धाका मळो आपणाचो कोता. आनी तेन्ना आयच्या वाचपान आमी पळयता एलिजा प्रवादी ताका देवाचें जें कितें रेवलेशन आसलें तें कळयता आनी म्हणटा तुका देव तुजेर हास्त लायतलो. तुका तो जिवेशी मारतलो आनी तुजें मरण लोजेचें जातलें. आनी जेन्ना आहाबाक ही खबर मेळटा तो एके भाशेन चावता. तो एलिजा प्रवाद्याक बसून म्हणटा तूं म्हाका सोदूंक आयलाय म्हाका मारूंक आयलाय म्हाका कळ्ळें. आनी हे भाशेन जेन्ना तो रिस्पॉन्ड करता ताचे उपरांत तो आपणाचे काळजांत तावन देवा लागीं बोगसणें मागता. ही मोन्स सॅकक्लॉथ घालता तो आनी सॅकक्लॉथानूच न्हिदता. आनी हे भाशेन जेन्ना देव ताचें हें खालतेपण वो ताचें ही खालतीकाय ताचें ही बोगसणें मागपाचें जें मन तो पळयता देव ताचें सवें देव ताका काकलूतवंत जाता. आमचो देव नितीचो तशेंच आमचो देव काकलुतीचो. आनी हो आमचो देव जेन्ना नितीवंत आनी काकलुतवंत आमी आमच्या पेल्या सवें अशे भशेनूच नितीवंत आनी काकलुतवंत जावंक जाय. नीत आसाच. जस्टीस इज हॅविंग इट्स प्लेस. पूण ही जी नीत आसा ती नीत आमकां दुसऱ्यांचेर रिवेंज घेवंक आमकां आदार दिवंक फावना. पूण हे निती वरवीं आमी तांची दया करूंक जाय. नीत आपणाच्या जाग्यार दवरून तांचे सवें काकलुतवंत जावंक जाय. आनी ही एक आमकां व्हड शिकवण आयज. आमच्या जिवितान आमी आमच्या शेजाऱ्या सवें आमच्या फामिलीच्या वांगड्या सवें आमकां दिसता आसतलें आमी तांचे सवें नीत करता or we are being just for their wrongs. पूण म्हज्या भाव भयणीनो देव आमकां दाखयता कोण भाशेन दर एकल्याक एक चान्स फावो जावंक जाय. एक संदी मेळूंक जाय आपलें जिवीत बदलूंक. आनी घोडे आमी ही नीत करून आमच्या पेल्याक आमच्या शेजाऱ्याक आमच्या सोयऱ्यांक ही संदी दिना. तर आयज खेरीत भाशेन आमकां देवाचो आदार मागुया. ही संदी जिवीत बदलपाची आमच्या दुस्मानांक दिवंक आनी तांचे पासत मागूंक जेजू आमकां सांगता ते भाशेन. आनी ही कृपा आनी हें बळ अशें करूंक
आमकां हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. भेटवणे वेळार गायन घेऊया C11 पेज 32. भेटोयताव ही आमची दाना त्याच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली करवरताना मोदो सोम्या आमची मोना मानता तसली करवरताना मोदो सोम्या आमची मोना दिताव तुका फुला फुला मोदोल आमची शेता मोला उत्पन्न करच्याक ओदीक फला मागताव आमी तुजी बाला उत्पन्न करच्याक ओदीक फला मागताव आमी तुजी बाला. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याचे पोसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारां आनी सासणाच्या देवा, सोर काणी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत
पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोटपोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एका शिनले पियेता दितले पोटी तू वैभवान येसू आमी तुजे मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भणीची काकलूत कर. क्लाउदियो आनी आर्थूर आल्मेदा ह्या भावण्याची काकलूत कर. त्याच बरोबर आलेक्स डिसोजा ह्या संपलेल्या भावाची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशांकवार मरिया देवाचे माई संगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेतां ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडी न जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेचे जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D6 पेज 49. Gesù pauso me stanzo, dato babuyam to, baboy ni nami sogli, sorves poraci burgi, Gesù pauso me stanzo. To babuyam to urat moge kame kato so awe kela dumto pelak tumi korta dinle koret santa maka baule so awen kela dumto melyak tumi korta litle koren sangta maka paule. ओत्मीक कुमन्यावाचो आग्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण, तुजें सोवें आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सोबेंत काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडोय. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार
गायन घेऊया R29 पेज 191. Niropradi kalistace Castanidu fauna aslole Obradamce ishbabaile Anitaka avekele Soinikato Barik balo darunahim gazat viglo amit spatka obradanson balo pasun gazat romlo Jesu amka kurba Kali sugdun mawong bitay Tukha bapa buvitatya Voy bo moy ma sasna sasna Mo Jezu तुमचेर घेयात आनी मोजे शीस जाया कित्याक हांव शांत आनी खालत्या काळजाचो प्रार्थुया देवा तुज्या पुताचें काळीज आमच्या पातकांनी वेदलें तातूंत मोगाचें शिमेर नासलोलीं भांडारां दोयालपणी आमकां तूं वांटाय तोर आमच्या भोक्तीपणाचो मान तुका दिवन त्याच बरोबर फावो तें फारीकपण दिवंक आमकां उपकार कर त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. शेवटाक गायन घेऊया R14 पेज 182. Jesu Karistuce ai don curpece Maroi tuci curpa Nitya kazat moja Kur kalis moche tuja kalta sarke Shandulum Ladvika inche Kur kalis moche tuja kalta sarke